नमस्कार, माझें नाव अनिल कानोलकर, आरसीपी कानाकोट कॉन्स्टिट्युएन्सी. थोडे जाण म्हणटा मनीस बरोबर एग्रेसीव उलयता, पूण मनीस बरोबर एग्रेसीव उलोवन तेणें पर्सनल असो आपल्याक कांयच फायदो करून घेवंक ना. पूण हो फायदो जो जाल्लो आसा तो जाला गोंयकारांक जाला आनी गांवांक जाला. तुमी जाणात खूब वर्सां पयलीं 9 वर्सां पयलीं तीग जाण भुरगे मनोज परब, निलेश बोरकार आनी विशेश नायक हे तिगूय भुरगे फुडें सरोन एक गांवांत कितें तरी गोंयांत जें घडटालें तेजे एगेन्स्ट तेंच्यांनी आवाज उठयलो आनी तेका लागून ते गांवांनी भोंवूंक लागले गोंयांत. आनी जेन्ना ते गांवांत भोंवले तेन्ना कळलें की दुख्ख कितें आहा पळय तें जावं इल्लीगली कितें घडटा पळय गांवांत. सो तेंच्यांनी फुडें सरून एक क्रांती घडयली. तेका लागून आयज तुमी कितकेशेच भुरगे गांवांत जें कितें घडटा इल्लीगली तेजेर निशेध मारता, प्रोटेस्ट करता, तशेंच आपापली ग्रामसभेक वचून आवाज उठयता आनी सुटावो करून घेता. हें सगळें घडलां बिकॉज ऑफ मनोज परब आनी रेव्होल्युशनरी पार्टीक लागून. सो तुमकां खबर आसा की आयज जें कितें वायट घडटा तेजे एगेन्स्ट आरसीपी सदींच फुडें आसता आनी हेजो एक आवाज जाल्लो आसा तो मनोज परबाचो. तेज्या आवाजाकूच लोकांनी आयज खुबशे लोकांनी हे क्रांतीक जॉयंट जाल्ले आसा आनी अशें दिसता की म्हाका ही क्रांती अशीच फुडें व्हरपाची. खंय तरी क्रांतीची खूब गरज आसा आनी मनोज परबाचें जें एग्रेशन आहा तें अशेंच खंय तरी जाय की बाबा हे कसलीच भाशा समजता, हेंच्यांनी सॉफ्टली जर उलयलें जाल्यार कांयच केअर करिना. सो खंय तरी अशीच गरज आहा की बाबा ही फुडें व्हडली क्रांती व्हरपाची. थँक्यू.